Hebrews 13:6. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया देखून उतर ऐकल्या उपरांत सोम्याच्या हातान पडटात जाल्यार खऱ्या विश्वासान हांव म्हणटा सर्वेस परस म्हजो कुमोक सर्वस परस म्हजो कुमोकदार कोणाकच हांव भिवंसो ना कोणाकच हांव भिवंसो ना. सोम्याच्या हातान पडलाय तर सर्वस परस म्हजो कुमोकदार कोणाकच हांव भिवंसो ना. मनशांच्यान म्हाका कितें करूंक जाय? मनशांनी म्हाका कितें करूंक जाय? तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. देखून हो संदेश तुमकां मेळटाना तुमच्या आत्मीक वडिलांचो उगडास करा. कोणी तो जावन तुमकां संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. हो संदेश उगडास दवरा. सेवकांक विसराल्यार म्हणनी तांणी दिल्लो संदेश उगडास दवरा. देखून आतां पाटी जेजू कितें म्हणालो पेद्रूक उपरांत ताणें ताका म्हळें म्हजो पाटलाव कर. म्हजो पाटलाव कर. आतां देवाचो खरो मोग करीचे जाल्यार हांव तुजो मोग करता म्हणून सांगल्यार मोग न्ही भाव भयणीन. तो मोग करीचे जाल्यार मोग म्हणलो आत्मो तुजें तें म्हजें तें आसल्यार मात्र आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शकता. रोमाकारां पयल्या पत्रांत वचर 5:5. आतां पेद्रून सांगल्यार तो पवित्र आत्मो मोगार रुपांत ताजें तें आयिल्ल्या उपरांतच ताणें जेजूचो खरो मोग केलो शिवाय ताजे पयलें तो जेजूचो मोग करूंक सोकोंक ना. बदलाक ताजे इश्टांक आनी तो माश्टली धरूंक गेलो. आतां एक रोमन्स 5:5 असलो भरोसो आमकां निराशी करिना. देखून आतां ताजो मोग करचो तो भरवसो ताचेर आसलो तो भावार्थ आमकां आसलो तो विश्वास ती पातये न्ही आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धाराळ वतला. देवा ती खरो मोग केन्ना उपजाता? पवित्र आत्मो तुजें तें आयल्यार रावल्यार जियेल्यार मात्र. पवित्र आत्मो तुका देवाचो मोग करूंक शिकयता. अशुद्ध आत्मो तुका संवसाराचो मोग करूंक शिकयता. जर तर तुमी संवसाराच्या मोगार पडल्यात तुमच्या थंय पवित्र आत्मो ना. तुमच्या थंय आसा अशुद्ध आत्मो. आनी कोणा थंय पवित्र आत्मो आसा तो संवसाराक लेखीना कोयर म्हूण लेखता. हो संवसार आनी ताज्यो वंदन्यो कांयच न्ही कितेंच न्ही त्यो अंतरतल्यो म्हणून तो देगेक धरता. हो कपाटी मोगी तूं आशेन सोदून वचनाय. संवसारी मोगाकी तूं आशेनाय. देखून वो पवित्र आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार देवान ताजो मोग तुज्या काळजांत घाला तर मात्र आमी देवाचो मोग करूंक शकता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया जोआंचें पयलें पत्र वचर 4:7-21 पर्यंत. 1 John 4:7-21 कितें बरयलां वयर? देव म्हळ्यार मोग. मोग म्हणलो देव तुजें तें आसल्यार मात्र तूं देवाचो मोग करूंक शकताय. आनी तो मोग तुजें थंय कसो येता? मोग जावन आसा पवित्र आत्म्याचें एक फळ वय मू. तो मोग कसो तुजें तें येता? पवित्र आत्मो तुजें तें आत्तां आमी आयकलें देवान पवित्र आत्म्या रुपार तो मोग आमच्या काळजांनी पवित्र आत्मो तुजें तें बिडार करतना तो मोग देवा ते उपजाता. भक्त उपजाता, विश्वास उपजाता, भावार्थ उपजाता, मात न्ही ती सेवा उपजाता. देव म्हळ्यार मोग आनी तो मोग पवित्र आत्म्या द्वारी तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत ताणें वतला. देखून आतां ह्या मोगा विशयान तरी आयका. मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता. जायना देवान बसयलो तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय नाटल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जायना. आनी केल्यार तो संवसारी मोग, स्वार्थी मोग, कुडीचो मोग, वस्तूचो मोग, खाणाचो मोग, जेवणाचो मोग, कुडीक दादोसकाय जोडणीचो मोग तो मोग न्ही भावा भयणीनो. कोणें तुका बरें रांदून हाडून दिलें तो मोग न्ही. तुका कोणी एक गिफ्ट दिलें मोग न्ही. खरो मोग आत्मीक मोग तुका सांगाता हाडटा, सोम्याच्या पांयां तळा दवरता, सेवेंत दवरता मात्र न्ही सर्वांच्या एकामेकाच्या गरजांत पावता. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही भावार्थ्यान सोमेल कसो आसलो. तो मोग दिसून येचे, मागण्यान दिसून येचे, उंडो मडच्यान दिसून येचे, मात न्ही एकामेकाच्या गरजांत पावच्यान दिसून येचे, हर एकान दिसून येची तो मोग. आमचो मोग कापाटी मोग. आय लव यू तो दैवीक मोग न्ही. आनी जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. कोण मोग करता? कित्याक देव म्हळ्यार मोग करूंक म्हळ्यार भाव भयणीनो देव सारी मोग करून तुमकां शिकयता. आज कितलीं जाणां एकामेका मोग करना आसतात. एकामेका निंगी दर्या तडीर गेल्यार दोगांत पळोवंक मेळटात. पार्कांत दोगांत तो घालें दैवीक मोग घेतो. तो दैहिका प्रिती, दैवीक न्ही दैहिका कुडीचो. जेजू थंय तो पवित्र आत्मा आसलो देखून सगळ्या मनशाक कळासो ताणें मोग केलो.